भाऊ भयणीनो सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस आवडटा काय आवडटा आनी आयज हेमीस भेटयता ते आपल्या 21व्या वाडदिसा निमतीन देवाक दिनवासून भेटयता मालुशा फेर्नांडीस तशेंच मागूंक लायला लाद्रू मिनेझीस आनी ट्रिजा गुडिनो आपल्याचो वाडदीस मनयता. आयज आमी गोवण्याचो दीस मनयता आनी गोवण्याचो दीस मनयतना उगडास दर्या ह्या कोपेलान जायते गवळी वावरून गेले. थोडे आसा थोडे मरून गेले. मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख मागुया आनी जिवे आसा तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी दी म्हणून दोनूय देवा लागीं मागुया. आमच्यो गरजो आमची मागणी हे मिसान दवरता उगडास दर्या आमकां कोणें तरी म्हणलेलें जाय म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बसावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो. पिडीन कश्टावतल्यांक मतीन दवरुया. आमचे चोणेकलेची गरज तेवा आमकां धरून ही मिसाची भेट भेटुया. हांगासर जावं वो घरा लागीं टिवीचेर हे मीस पळयतल्या तांचीय ते सावां देवा म्हाका धरून आमची खुशालकायेन ही मिसाची भेट भेटुया. बरोच उगडास दर्या कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख पिडेन आसलेल्यांक सर्गीचें सूख आमकां भलायकी आनी आमकां देवान बरेंपण दिलां. देवाचे उपकारी आठोवन ही मिसाची भेट भेटुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. देव मनशाक मोगान रोचता आनी आख्खे प्रितुमे वयली बी आसती सोर झाडां आनी बी आसलोलीं फळां दितले सोड रूख तांच्या उदार पसणांक दिता. अरण्यान बुकेक सांपडलेले पोरचेक मानान दिवन पोसता. नव्या करारान जेजू मनशाची तरेतरेची भूक निवारता आनी आपुणून जिवीत दितलो उंडो जावन सरोना तसलें जेवण पोरचेक वांडटा. देखून आयच्या सेवा धर्मांचो विशय हांव जिविताचो उंडो. आयज आमी महादोन प्रांतीक याज्ञिका आनी तांचे निंदेक भेटयलोलो आयतार पाळटाव. दर एक याज्ञीक मिसा भेटे वरवीं आमकां जिविताचो उंडो मुणगे जीव जेजू दिता. आमच्या याज्ञिकांच्या देण्या पासत देवाक दिनवासतना तांचे मुन्यारपण फलाबरीत जावंक म्हूण मागुया. तांचे पासत आमचें कालीज मन देवाक उबारतना ह्या मिसान मेळटल्या जिविताच्या उंड्याचे गोठायेन आमी नवसल्लेल्या जिविता वरवीं देवा कृपेन वाडत वचूंक म्हूण मागुया. पूण जायती पावटी हांव एक याज्ञीक कसो आनी आमी लौकीक कशे याज्ञिका सवेन आमचें नातें मोगाचें जावचें आसलें हुस्क्याचें जावचें आसलें जावंक ना. देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पाडकी सर्वपिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो सगळ्या उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां साश्रीक जिविताक पावूं. आमेन.
मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि आणि शांती शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोत्पिता देव बापा आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दिन वाजताव तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटाव सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काटाय आमची गाकुलत को तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थना. सर्वेस्परा तुझ्या चाकरांक पाव तुका उलो मारतल्यांक सदांच तूं लोबायेन वागोय तुवें आमकां रोसलाय तूंच आमकां सांबाळ जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय ताचें सांबाळूंक उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजो ठरयता सासणांच्या सासणांक आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. इस्रायलाच्या पुतांधवांची सगळी उरपोंज मोइजेसाचेर आनी आरोनाचेर गुणगुणूंक लागली. तांणी म्हणलें, इजिप्ताच्या देसान सर्वेस्पराच्या हातान कित्याक तुमी आमकां मरूंक दिवंक नात? तुयमासान भरलोल्या आयदनाशी बसून आमी पोटभर उंडो खाताल्यो. हें सगळें उरपोंजीक बुकेन मारूंक तुमी आमकां ह्या हरोणांत हाडल्यात. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, स्वर्गार तावन पावसा भाशेन हांव तुमकां उंडे धाडटलों. दर दिसा आपणाचो दिसपट्टो गिरास एकठांय करूंक लोक भायर सरतलो. तुमी म्हजी समूर्त सांबाळटात की ना तें पळोवंक हे भाशेन हांव तुमची परिक्षा करूंक सोदतां. आनी सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, इस्रायलाच्या पुतां दुवांचे शीण हांवें आयकल्यात. तांकां अशें सांग, 2 सांजेच्या वेळा मदें तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां पोटभर उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव तुमचो सर्वेस्पोर देव म्हूण तुमकां कळोवन येतलें. आनी अशें घडलें. सांजे लोवे उडून आयले आनी सगळ्या पेण्याचें मैदान भरलें. सकाळीं सगळ्या पेण्या भोंवती दव पडलो. दव उबून वेतच अरण्यांतले सगळे जमनीर कोवळा भाशेन शिंकेवलोल्या दवाच्या बर्फा इतलें बारीक कितेंशें दिश्टी पडलें. तें पळोवन इस्रायलाच्या पुतांधवांनी म्हळें, माना म्हणगे हें कितें? तें कितें तें तांकां खबर नासली. मोइजेसान म्हळें, तें तुमकां सर्वेस्पोर खावंक दिता तो उंडो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पोरान आपले पोरचेक सर्गीचो उंडो दिलो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान आपले पोचेक सर्गीचो उंडो दिलो. जें आमी आयकलां, जें आमी समजल्यां, जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, जें आमी तांचे संस्थीक लिपोवन दवरचें न्हय, पूण फुडले पिळगेक आमी कळीत करूंक जाय. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोचेक सर्गीचो उंडो दिलो. तरी आसतना मळबाच्या कुपांक ताणें हुकूम घालो. सर्गीचीं दारां ताणें उगडलीं. तांच्या जेवणाक पावसा वरी ताणें माना धाडलो. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोचेक सर्गीचो उंडो दिलो. मनशांनी खेलो बलिश्टांचो उंडो. दादोशी जायसर ताणें तांकां जेवण दिलें. आपल्या उजव्या हातान जिखून घेतलोल्या पर्वतार आपल्या पवित्र देसान ताणें तांकां पावयलीं. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोचेक सर्गीचो उंडो दिलो.
बागेवंत पावलून एपेस्कारांक बरयलोले चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, आतां हें हांव तुमकां सांगतां आनी सोम्याच्या नांवान नेटान असो तुमकां उलो मारता. फुडाराक आनी हलक्या मनाच्या ओन भावात्या पोरी जिवूं नाकात. क्रिस्ता विशीं अशें तुमी शिकूनात, कित्याक दुबावेरी जेजू सवे आसा ते सोत तुमकां परगोटलां आनी शिकयलां. म्हणटोच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वंडोवण्या वरवीं पाड जायत वेता ते तुमचें आदलें पातकी सोयम सोडून दिवचें. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची सारकी नवसोनी करात आनी देवाच्या सारकेचो खऱ्या बरेपणान आमी पवित्रयेन रचलोल्या नव्या मनशाचें रूप तुमी घेयात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. उण्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरतल्या त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू थंय नासलो आनी ताचे शिशूय थंय नासले म्हूण लोकांक देखतोच तांणी होड्यांनी चडून जेजूक सोदीत काफारनान आयलो आनी तो तोडी तांकां मेळटो तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, तूं हांगासर केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगतां, तुमी उणें खावन दादोशी जाल्यात देखून म्हाका सोदतात. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलें काम करूंक आनी कितें आमी करचें? जेजून तांकां म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. तांणी ताका म्हणलें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरचे खातीर कसली कुणां तुवें आमकां दिवंक शकताय? तुज्यान कितें करूंक जाता? आमच्या पुर्वजांनी ओरण्यांत माना केलो आनी तो सर्गीचो उंडो खावंक तांकां दिलो अशें बरयलोलें आसा. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगतां, मोजसान तुमकां सर्गीचो उंडो दिवंक ना. सर्गीचो उंडो तुमकां म्हजो बाप दिता. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, हो उंडो आमकां दी. जेजून तांकां म्हणलें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका केन्नाच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका केदींच तान लागची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, एक वस्त जाता, कोणी कोणा मोग कोत जाल्यार पयलो मोग बरो आसतना कितेंय करूं तयार आहा, पूण एक पावटी कांय वर्सां जालीं म्हणटरी मागीर
उणो मोग कित्याक जाता. उदाहरणां मोग कोताय तेन्ना आपयल्यार रोकडो येतलो, कितें कोर म्हळ्यार रोकडो कोतलो. थोड्या वर्सांनी मागीर कित्याक आपयल्यार येना, मातशें राव बिजी आहा, ही उतरां कितें येताय. येना मोती येना. बरें सांगोलोच तें आसतली. पयलो मोगाचो आनी मागीर थोड्या वर्सान सदांचो. मोगाचो आसतना जायत्यो वस्तू मोगान करता. सदांचो जातच मागीर केल्यार जाता. आनीच एका यादनिका सवेनूय जाता. जोर सेरमांव लांब केलो, एगे मीस वचपाचें तर सायब मीस काबार जायना अनएंडींग. धाकटो सेरमांव केलो आनी मीस बेगीन काबार केले, तेका मीस करूंक कळटा. तयार जावन आसतलो, रात सुसेगान न्हिदलो आसतलो. लोकांक तर मेळोंक तर भोवूंक गेलो तो इडगो घराको मेळटा. कोणाक तर मेळना, आपल्याच्या ऑफिसान तर रावता, तेका आमचो पडो आहा, आमचो खबर तरी घेत तो. कोणाकय कितें इगोरजेचें बांदकामाचो वावर कर वो कितें कर, तेका वगत पयशे दिसचे पडे. मोटा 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 आमगे पयशे आहाय ते. कांयच तर सारकें करिना, कांयच तर बांदूंक वचना, मागीर म्हणटाय तें कितें पडो आहा, सुसेगाद तो. ह्या खातीर म्हणटा अ प्रिस्ट इज नेवर रायट. पूण एक वस्त, खंयचोय तो दोतोर मेलो, आदवोगाद मेलो, रोकडो रिप्लेसमेंट जाता. खंयचो पाद्री मेलो जाल्यार रिप्लेसमेंट जाता. दाडायन पळोवन पाद्रीक तयार करूंक जाता, जायना. आनी हे खातीर हें व्हडतेपण. आनी हें व्हडतेपण जाल्ल्यान पयलें वाचप आमी आयकलां. माना दिवन लोकांक पोसले म्हण. आनी माना दिवंक लोकांक पोसले तेन्ना सर्गीचो उंडो म्हणटाले. आनी हो सर्गीचो उंडो तर लोकान आपणाक मानून घेतलो जाल्यार दुसरी वस्त लोकान केली. ह्या सर्गीच्या उंड्याक देवाक दिनवास रावले, मागीर सदांचो जालें. हें देवाचें देणें सदांच मेळचें. हो सर्गीचो उंडो सदांच मेळचो ह्या खातीर जेजून यादनीकपण स्थापलें, ही मिसाची भेट स्थापली. आनी यादनीकपण आनी मिसाची भेट स्थापून ताणे देवाक आमी बरेंपण दिवं. दर दिसाक, दर आयताराक, मागीर फेस्तां परबो जाता तेन्ना हें मिसाचें बलिदान ताणें आमकां दिलें. ह्यो वस्तू तर दिल्यो जाल्यार देवाक जाय आसलें हें दर दिसाक सर्गीचो उंडो मनशांक मेळ्ळलो. आतां आमचेर जोण एकल्याचेर आसा. ताचो फायदो काडूंक वो तो सोडून दिवं. आनी फायदो काडूंक आनी सोडूंक आमचेर आसा तेन्ना जायते फावटी नौसन्नेक लागून वो नौसन्नेच्या वावराक लागून जायतीं जाणां दिसाच्या दिसा मिसांनी वांटो घेवंक लागलीं. आयताराच्या मिसान जायतो लोक वांटो घेवंक लागलो आनी अशें बरेंपण मेळ्ळें. आमी जाणा हे दिसांनी वो हे महामारेक लागून आमकां मेळना. आनी महामारेक लागून मेळना तेन्ना आमच्या जिवितांतल्यान आमकां कितें तरी उणेंपण मेळ्ळें. पूण वॉट्सॅपाचेर अशें मॅसेज सोडटाली. सैतान खुशाल जालो खंय आनी म्हणलें पळय हांवें इगोर्जो बंद केल्यो. पूण जेजून म्हणलें खंय पिशा हांवें इगोर्जो घरान उक्त्यो केल्यो. कुटुंबांतल्यान सुरू जालें. कुटुंबांतल्यान बरेंपण सुरू जालें. आनी कुटुंबांतल्यान बरेंपण सुरू जालें तेन्ना आतां हें सामान्य यादनीकपण आमकां जोण एकल्याक आसा ताचो वापर करचो पडलो. आनी शुवर्तमानान आमकां जेजूक ती सोदूंक गेली. आनी जेजून चीन केलो, तुमी म्हाका बरेंपण मेळ्ळां म्हणून न्हय पूण उणें खावन दादोशी जाल्यात ह्या खातीर सोदूंक आयल्यात. दुसऱ्या उतरांनी मोगाक लागून येवंक ना, सदांचें जावन आयल्या. आनी सदांचें जावन आयल्या तेन्ना हो तोख जाना. हेंच एका यादनीका सवेन.
जोर तर तो तुज्या मोगाचो ताचे पासत कितेंय करूंक वो ताचें उतर आयकूंक तयार आसा. जो तर तो सदांचो सांगोन वेतलो. सुबे जाल्यार 4 वर्सां 5 वर्सां 7 वर्सां बडबडटलो, मागीर दुसरो येतलो, आदल्यान चालू. पूण जर तर देवा सवेन एका यादनिकाक आमची मागणी आमी पावयता आनी देवासान कुरपा आमकां एका यादनिकान सान येता जाल्यार तो म्हत्वाचो आमकां. आनी देवान दिल्लें हें म्हत्वाचें देणें आमी जोणेकल्यान तर आपणायलें कितलें बरेपणां मेळचें नासलें काय. उबी रावया. सत मानता देवा सोरपोतवेदार बापा स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ताच्या एकलेसपुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्यावर करून सांभाळलो अंगवार मारितान सोलमलो पोस्का ताका ताणे कोसोसले ताका कुस्सा सोडलो तो मेलो ताका निपिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोतवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तू इथं जिव्या आनी मेल्यांची मुसवी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो गोरजो आमच्या मागणी बापा मुखार दवरया. मोइसेसाची आनी अरोण्याच्या मोदेस्तीपणा खाल सर्वेस्पोर देव इस्रायलाक पोरचेची बूक निवारता. देवान केरीत आपोवणें दिवन विचून काडलोले आमचे यादनीक संस्कारांची अर्था बरीत समारंभणी वरवीं पोरजेची तरेकवार बूक निवारूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. खाऊन सोरतात असल्या काणा खातीर न्हय पूण सोरोनात असल्या काणा खातीर भार घेयात. संवसारी वस्तूंची आशा सोडून सोरोनात असली मुळां आपल्या फुडारीपणांत उखलून दवरूंक आमचो राजकारभार चलयतल्यांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. तुमच्या काळजाची आनी मनाची नवसरणी करात. जिविताच्या ओंड्याच्या गोटायेन आमच्या आदले कोटे वोडावणेक पाट वळून जिविताची नवी चाल दवरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. हांव जिविताचो उंडो. आयज आमी महादोर्मी प्रांतांक यादनिका आनी तांचे निधीक भेटयलोलो आयतार पाळटाव. तांचे बरे भलायके पासत मागतना ते आपल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावूंक देवाची कृपा आनी आमचो सहकार तांकां मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा तुवें दिल्ल्या यादनीकपणाक वासत तुका दिनवासतना ही पोजयेची सेवा करूं आमकां तूं उदार अनादती कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
घेवया मोच्या बाबा भयणानो हें आमचें बलिदान सोरपदिदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागान हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दबात सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा प्रोसन जावन ही दिणी पवित्र कर. तुज्या आनी आमचे भेटोनेन हे बलिदाना वरवीं आमी तुका सदांच ओंपलेलें बलिदान जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बरया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाद्दांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारान सासांचे देवा सोरकाणी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवन स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या दिवतां भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस केयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परें जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्च नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूण जेसू मेलो, जेसू जिवंत जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तेगे प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. ओदी करून हे कपेलान वावरून गेल्यात आनी मरून गेल्यात तांचे. हे आमचे गांवचे पाद्री तरेकवार गांवांनी तरेकवार देसांनी वावरून मरून गेल्यात तांचे. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पडजडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. बापा ह्या कपेलान वावर करून गेलेल्या हे गांवचे पाद्री तरेकवार गांवांनी देसांनी वावरता तांचे
आंकवार मरे देवा माई सांगती तिचो पोती बागीवन सुजे बागीवन दवर आनी चोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या चेजू वरवीं त्या चेजू सांगाता त्या चेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चोर पदवीदार बापा सर्वंदना वैभव तुका सासनांच्या आसासांक आमेन. आमच्या सोडवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचोन अतिरिक्ता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन चोर पातकांतली सुटय आनी चोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांत. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो तो सर्गीचो उंडो आमकां जेजूस दिता आपली कूड आनी रोगत. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नवो जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. सर्गीचे वाटे सदांच आमकां राख आनी अशें सासाच्या सुखाक सलामती आमकां पावय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. बाबू भयण आयच्या ह्या मिसाच्या वाचपाची मांडावळ करतल्या किडदोले विभागाक देव बरें करूं म्हणटा. फुडल्या आयताराक मांडावळ करूं मिसाचे पाळडे विभाग. बाबू भयण हे हांवें तुमच्या लागीं विनवणी करून मागलेली म्हाका कसले काणाच्यो वस्तू दियात गरिबां खातीर दिवंक म्हूण तुमी दिल्यात. तुमकां देव बरें करूं. कारपसाय बेडीन आनी देवान तुमचे सदांच आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. विनवणी करता फुडाऱ्यां लागीं मातसो आयच्या दिसाक यात आनी त्यो वस्तू व्हरात. तयार आसा दवरलेल्यो मातसो त्यो व्हरात आनी गरीब आसा तांकां दियात. तुमी तुमच्या लागीं नांवां आसतलीं तांकां व्हरून त्यो वस्तू पाठयात. फेस्ताची खुशालकाय कशी ही आमी केल्ली तांकां तांचे पासत
आतां तांकां मेळ्ळें जाल्यार तुमी उदारपणान त्याग सॅक्रिफीस केला तो मानून घेता आनी तुमकां सगल्यांक काळजांतसान देव बरें करूं म्हणटा. मिसाच्यो बेट्यो उक्त्यो जातल्यो कांय कांय बसांनी वो आदल्या बसांनी उक्त्यो कश्यो जातल्यो कश्यो कितें कात करतल्यो ते पादवीकाराक विचारल्या उपरांत मागीर हांव हे सुमारान तुमकां वॉट्सॅपाचेर धाडटलो. एक वस्त म्हणटा देवाक काळजान भोगचो आसा आनी देवाक काळजान भोगूंक घरा लागींनूय भोगूंक जाता, कपेलानूय भोगूंक जाता, इगोर्सांनी भोगूंक जाता, संस्कारान पवित्र संस्कारानूय भोगूंक जाता. देव जिवाळ देव आमचो सदांच ताका दियात. आनी देवान आमच्या जिवितान जायत्यो बऱ्यो वस्तू केल्या आनी म्हज्या जिवितान केल्या ह्या खातीर देवाक दिन वाजता. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिडा नपयत जावंक मागणी. सर्गीच्या बापा आमची काकलूट कर. स्वर्गींच्या बापा आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूट कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूट कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. सोर पदवेदार आनी काकलूटसार बापा आनी काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीत रोगतान अमळीत रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवन काड. धुवन काड. आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस उलपावून उडय. तिचो वायरस उलपावन उडय. बो काकूटसार बापा भो काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीड पिडेक सांपडून कश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणाचेर कश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुझी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुजे पदवेदार मजतीन आनी तुझे पदवेदार मजतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो इलाज मेवला तो आमकां गुणां पडूंक. आमकां गुणाक पडू. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर. पिडेस्तांची सेवा कोतोल्यांची राखण कर. आनी आमकां सगल्यांक आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. हे पिडेंतली निवार. भाग्यवंती मरये भाग्यवंती मरये तुझ्या गोपान तुझ्या गोपान आमी आसरो सोदता. आमी आसरो सोदता. आमकां सांडू नाका. आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार. ह्या आकांताच्या वेळार. आमेन. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोई तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.